मॅडम, शिरगांवचो जे जात्रेक जे लोक मेल्या, एक दुखेस्त खबर, हातून लोकांनी ऑलरेडी स्टेटमेंटां दिला कशें जालें कितें जालें कितें आहा तें दिसना तुका, पूण हें जावचें आमच्या गोंयान, इतले धाकटुले गोंयान मांडावळ दर आनी नाल्यार प्लॅनिंग दर, हेजेर तुमकां कितें सांगपाचें? पळय, सरकार न्ही टोटल फेल हेका लागून, टोटली सरकार फेल. प्रमोद सावंत जे आमचे चीफ मिनिस्टर आसा, खातें तेंचे कडेन आसा, प्रशासन कशें सक्सेसफूल दवरचें हें खरें म्हणून जाल्यार सरकारचें काम आसलें. आज तुमकां खबर आसा दोणाची संख्या दिसान दीस थंय वाडटा. जे लोकांचे कितें तरी अन्य म्हणजे भुरगो बरो ना जालो जावं घोव बरो ना जालो जाल्यार लोक देवा कडेन मागणी करता लयराई आई कडेन की आमी तुका दोण करता आमच्या चेड्याक नाजाल्यार घोवाक, म्हाज्या घोवाक बरो कर म्हणून. एक देवाचें एक हें आसता की लोकांक भावरात आसा, लयराईच्या हितून लोकांक भावरात आसा आनी लोक तेका लागून दोणाचें हें आसा तें दिसान दीस वाडटा. तुमी पळयल्या ते तळे, ते ज्या जाग्यार दोण नातात ते तळे तुमी पळयला कितले ल्हान आसा. जे तळ्यान 50 लोक आसले 100 लोक आसले तांकां ओके आसा. ते तळ्याची वाड जायना आसा देवाचो जागो, कित्याक ती तळ्याची वाड जायना, कित्याक ताका तशें करिना खंय तरी. मागीर तुमी दुकानां, सरपंच बी आसा, दुकानां वाडूंक इन्कम करपाक तुमकां ते दिश्टी पडटा. तुमी दुकानां घालता सामके गच गच गच, कित्याक आई देवीचेर जेन्ना भार येता, होमकाणा भितर ती धांवता, जेन्ना कळस तिजो थंय हें करता दोणा वांगडा, तेन्ना तेंचेर वेगळोच भार आसता. हें आमकां प्रत्येकाक खबर आसा. आमी ल्हानपणा पासून येयला आनी कितली तरी वर्सां ते आयकत आसा दोण कशा रितीनी देवाचे भार येयल्ले हितून नाचता. तांकां कोणाची सूद आसना, तेंची भुरगीं खंय आसा ते खंय आसा तांकां सूद आसना. तांकां फक्त ती देवी, तें होमकाण आनी ते तेंचे हे बेत घेवन तेंचे नाचप आसता. हें आमकां खबर आसतना प्रशासनान कितले थंयसर काळजी घेवपाक जाय. ती दुकानां केन्ना घालून दिवपाक जाय. ज्या दिसान तिजी जत्रा आसा तेन्ना ते आशी कुशीक कांयच आसपाक जायना. पयलीं इल्ल्याशा लांकडांनी ते होमकाण पेट्टाले, आतां प्रत्येक लोक व्हरोन व्हरोन एक 5 लाकूड एक 10 लाकूड थंय उडयता. होमकाण कितें पडटा, आईचें पवित्रपण कितलें आसा तें त्या पिंपळाच्या झाडा वयसून कळटा. कित्याक इतलो जेन्ना उजो भगभगता तरी सुद्दां एक पान ते काळे निळे धवे पिवळे कांयच जायना. तशें ग्रीन आसता, म्हणजे तिचें सत्वतपण आसा ते इतलें म्हत्वाचें आसा. आनी ती जागृत देवी इतलें आसतना तुमकां कळना की थंयसर कसो बंदोबस्त आसूंक जाय, तो कितें करूंक जाय तें कळना. म्हणून सरकार हितून म्हाका दिसता कंप्लिटली फेल. सरकारान जें करूंक जाय तें आमी हांगासर 10 लोक घेवन येवनी, हांगा 300 पुलीस आसता. कित्याक? आनी आतां तांकां ट्रान्सफर केल्या जावं सस्पेंड केल्या, एका तेका हेवटेंतले तेवटेन नाचयले म्हणून जी मेले तांकां तुमी जिते करतले. फुडें तुमी कितें करूंक जाय तेन्ना आमी वास्कोन सप्तकाक आमी जेन्ना 7 दिसाचो हें करता थंय गर्दी पडटा, लोकांची हें जाता म्हणून आमी 3-4 फावटी कॉन्सुलान मिटींग घेतात, सगळ्यांक आपयता अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय म्हणून आमचे पयलींच पासून ठराव जाता. हेंची केन्ना मिटींगूच जावना, केन्ना पळोवंकूच ना, कितें करूंकूच ना. हांगा बेरेक लायतात थंय बेरेक लाय. अरे ती देवीक भोंवपाक दिया मरे, तिका भोंवपाकूच तुमी दिना. आनी ते आतां कोण थोडे लोक दोणाच्या नांवान बोवाळ घालता, थोडे लोक आनी प्रशासनाच्या नांवान बोवाळ घालता. पण जी जत्रा थंय जाता, आमी ल्हानपणा पासून ही जत्रा पळयता. ह्या जत्रेक जो उत्सव लोकांचो पयलीं पासून आसा, अजुनूय आसा, टिब्बलीन वाडला. सरकारान तेजेर त्या प्रमाणे कायद्यान सगळें करूंक जाय. आनी आतां पळयना 10 लाख रुपया दिता, कितें ते चणे 10 लाख. तुमी मेल्यानू येदो सो बारकेलो प्रोग्राम करता जाल्यार तुमी कोट्यांनी पयशे वापरता आनी तांकां तुमी 10 लाख, तुमी 50 लाख तरी तांकां दिवपाक जाय प्रत्येक मनशाक. आनी जो बरो हॉस्पिटलान मोडला तोडला तांकां 25 लाख दिया. कितें 10 लाख दिता खंय फॅमिली? कितें चणे ते खाजे दिता एक कुडी, हय हें नाका जालें नाका. 50 लाख दिया. हे तुमकां लागून, सरकाराक लागून हें अशें पाड पडलें. म्हणून तेच म्हणटा न्हू, करता कोण आनी भोगता कोण, असलें जालां तें. हेकाच लागून म्हजें म्हणप जाता की करतात तुमी आनी भोगता बाबडे गरीब लोक. बेश्टो विनाकारण बळी गेलो ना. धक्का बुक्की हे आजूच आयकता आमी ल्हानपणा पासून आयकता. ताका लागून आमी सादारण भुरगीं जालीं पळय आमी वचना त्या गर्देन.
कित्याक खबर ना कोण खंयसून कितें करीत, खंय धक्का मारून उडत आनी कितें करीत. लोकांच्या मनान आतां जात्रेक वचपाक मातशें भिवळ आसतलें. पळय लयराई माता आमची अशी आसा, ताका जात्रेक लागून लोक गर्देक लागून पयलीं वचनात आनी आतां अशें जाल्या कारणान लोक मातशे फाटीं जातले. पण तरी सुद्दां आईची जत्रा ती जत्रा, त्या जत्रे सारकी जत्राच ना आमच्या गोंयांत. त्या जत्रेक लोक कसोच कमी जावपाचो ना. लोकांचो उत्सव तो वाडटाच. आमी इतलेंच म्हणटले की आईन सगळ्यांची काळजी घेवप आनी सगळ्यांक सुरक्षा पण दिवप आनी लोकांक राखप. तेणी जेंच्यांनी कर्मां केल्या पळय तांकां खरें म्हणून जाल्यार अद्दल घडपाक जाय. तांकां अद्दल घडिना, इनोसेंट लोक गेले, दुख्ख जाता. लोक कमी जावचे ना. हेन्सफोर्थ म्हणटा तुमी गव्हर्मेंटान प्रॉपर बॅरिकेड्स आनी प्रॉपर एअरलायन करून प्लॅन दाखोवपाचो, लोकांच्या मनान विश्वास दाखोवपाचो तुमकां दिसता? पळय लोकां बॅरिकेड बी घालून न्ही आईच्या जत्रेक म्हज्या कोतान गरज ना. कित्याक म्हणशी आमी बॅरिकेड हेंच्यांनी हे कॅसिनोची पब्लिसिटी करपाक ही बॅरिकेड हाडल्या. आमच्या ह्या देशा गोंयान हे बॅरिकेडाची गरज आहा? हे सरकार कॅसिनोची पब्लिसिटी करता, सबंद रस्त्याक सगळे बॅरिकेड घालून कित्याक गरज आसा? आमकां म्हटलें की आमी कशीच चलता, पण हांकां बॅरिकेड घालून. आई लयराईच्या जत्रेक बॅरिकेडाची गरज कित्याक? दोन आपल्या मर्यादीन वयतात थंय आनी मर्यादीन लोक हें करता. लोकांनी इतलेंच की त्या वेळार गर्दी मातशी कमी करप आनी आपली काळजी घेवप हें दिसता आमकां. थँक्यू सो मच.